तेन्ना फोन मारतालो आका. जालें पळय जालें सगळें विसर, गोमोचो कसमेली किसर. तूं काजारी आशमोर, कोणाक जाय जिबडेचें तोर. मोरसो सांबाळटली तुजें घर, ती म्हाका काजाराचें उतर. एक बोटान बांदलेलें तर तूं सोदता सेक्सी माजो. सारको इतलो ना भाशेन म्हणजे म्हाका सारकी कुसलो मासोड कोण सोड मरे खंयच्या वायट एफीत हा मरे. बास्काल म्हाका, बास्काल म्हाका चोय रे, आजू पासून आहला तेशें आहा मरे. एक आंकवार चोडा पासून सुमराचें पोट आसोता आनी मागीर तें पोट पासून तुज्या धाकटोसो पेजे बुरकून दिसोता. म्हाका चोय रे, सारकें स्लीम एंड ट्रीम आहा अगो मरे. तूं स्लीम एंड ट्रीम आसो म्हाका केसो फायदा गो? तूं साकरामेंता गोवा आहा मुगो, तुका साकरामेंता गोवा घेवन राव मुगो. शितो गोवा तेका गो म्हूण बेसता धारे ते गोवा गरमी हारे मा गरमी दिच्या गो. गरमी ना. ना रे. लोकांनी उजगारी आनी शेकाय. फकाण गो नाका, तो सारको म्हाका मेळटा 1942 तूं मॉडल आयस मरे. सारको हॉलांत पोच पोच आवाड. आगो ते आवाड जावं ना जाल्यार कुंवार जावं, जेन्ना तूं कावंटर आयकतालो तेन्ना तूं म्हाका म्हणटा मुगो, आवय तुज तोंडान चोवपा आहा रे वय. माणग्या तोंडाचो, कावळ्या चोंचीचो, किराटे तोंडाचो, पोटोबायसा तोंडाचो वय, कळंदीर पासून म्हणून मग तुवें म्हाका. वय, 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 वय. तूं सजमताले आपल्या लागता वाडी आनी एक चेड पासून ना मू सदां जाण जावं मनशान मू ते चडूय वयर उडो आशिल्लेपणा. जितल्या नेटान तूं वयर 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 उडटा, जितल्या नेटान तूं खाला पडटा. मार्क my word. आनी हाडलो उगडास कित्याक काडले तूं आनी म्हाका कशें कर रे तूं स्विकारू? स्वीकारू? थूकता हूं मैं तेरे जिंदगी पर. काले नागिन, काले सफेद की औलाद, कभी सास की कभी बहू थी, अंधेरे रात में दिया तेरे हाथ में मगरमच्छ की औलाद. कितें म्हण तूं म्हाका, कितें म्हण, नो प्रॉब्लेम. चलता चलता, कोणता म्हाका तूं तुगे तुगे कर. करी तेन्ना तूं म्हाका म्हणटा मुगो, आवय तूं कितें हार तुकडे आपल्या कितकोगीर मोळयता, तूं कितकोगीर मोळयता गाडी हार तुकडे वय. लास्टाक कोण मेळ तुका निमाण कार्य ती मेळ तुगे ती 1942 तूं कार्य आनी आनी का आवय कार्य ती म्हणाका येता वय तुगे गो येता. गो येता? वय, वय, ते वय, ते ना. हुंय रे तूं, हुंय रे, कितलो वगत रे तुका विचारू? आनी तूं जाण मरे म्हज्या आंगवा चेड्या थोडो आसत म्हणून आतां कितलो वगत जालो असो हांव म्हाका ट्राय करतालो. कोण कोण? हांव हांव तुका ट्राय करतालो? हांव तूं आतां म्हणून मरे मुगे शे मासो मासो हालना ते शा. मुज हांवें म्हणा मुजी बाय. एक आंगवा चेडा पासून पोट आसता, म्हाका पोट ना म्हणणार रे ती आतां. तुजी पोटा बगली हांव घेतो येलो. आवय चोय रे बालदार मरे, दादूलो बालदार ते हांव सार म्हाका पातकां घालून पोवताय, पूण हांव बरी रेस्पेदा बायलो, हाश पासून रेस्पेदा ना आनी आजून तुका विस्वाशी आहा. वय तें तुवें म्हाका सांगपाची गरज ना. हांव जाणा तूं कितली पासून रेस्पेताची बायल ती. आतांच पळय, तुका म्हजी लज दिसता म्हणून तुवें म्हाका एकल्याकूच बाजारान धाडूंक ना. आवय रेजिना लालो रमाश काळे रोबा पाद्री हुंय मेळ्ळे. अगो एको कित म्हूण काजार जाल तूं? हा हेच्यान तोंडा चोवपा आहा तो चोवपा आहा, हो बुड्डीक कबाल जाल मुगो ती. हय, नांव कितको तेजें? तमातूर. हो. तमातूर रे. आ तो मातूर नांव पासून एंटीक मरे न्हू. चोयल मरे, चोयल मरे, तोच मॉडल आ तो. जायना रे, तेजे बगले दीस काडूंक जायना जाणा. आनी म्हज पासून गायले ते रस्त्यार दामरी घालपा अशें. अरे तूं सांगता न्हय भास्कर, तूं म्हाका आपोल हाडूंक तुका आले. आपोलूच हाडूंक म्हणून हांव होलाच्या सालान भितर सरलेलो. केसो साला भितर सरलो? होलाच्या सालान. होला साला म्हळ्यार? होलसेलर रे. केसो साल तुका साहेब? पयल्यार एक आपोलाचे काशीक तो 1000 सांगूंक लागलो. कितले मारक आतांचे आपोल. आमच्या तेंपार 100 रुपयांक आपोलाची काश मेवताली. 100 रुपया आपला काश मेळटा, पूण ती होलसेला मेळा, मडगांव गांधी मार्केटा मेळटा. आमकां एक उपकार करून तूं हाडशी? आट्टा 100 रुपयाची फकत काशीच येता, काशीन भितर आपोल येता. उपकारता? आपोल नासलेली काश कित्याक बायलेक काशांव करूं? एक समज तुगे बड्डे घेतो. कित्याक तूं आपोलाची काश दिवंक सोदता? कापलां ट्रंक पासून दिवपा तयार आहा, तुगे बड्डे घेतो. पावसाच्या घसघश्या रातच्या कुवार्थ आनी इकराक हांव रिलीज जालो. जालो? पावसाच्या घसघश्या रातच्या कुवार्थ आनी इकराक हांव रिलीज जालो. रिलीज म्हळ्यार कितें? पयलेच फावट माईच्या पोटांतल्यान ताबडतोब संवसारान भितर सरलो. रिलीज जालो पिक्चर खबर दिसलो रिलीज जालो. अरे तुगे बड्डे डेट कितें रे? जून जुनाची 24 तारीख. म्हज्या वरसून. सगळ्याच वर्साक 24च तारीख. आतां मुदार करूंक जायना. ये तो जो मातसो मते दिसालो कितें रे? ना, जुआ बातीस म्हज्या बद्दयाक जालोलो. आनी कितेंय तुका म्हजे वयर आगळे तिकडे चडात जावंक जाय जाल्यार ताबडतोब विचार, ना तर इतल्यान चीट सोबयता घालून वचोन एका आनी फ्लायंग किस तुका. आसमान माजरा तुज्या किस्मात.